सच्चे गुरुवे निवारक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आशीर्वादाचो शुक्रार बेसांवाचो शुक्रार क्रिस्ताच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेच्या लागीं लागीं आसो दीस जावन आसा. देवाक वर्ते तेमी अर्घा दिवया कित्याक तो आयच्या दिसा आमची जिवीत नंदन करतलो आशीर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो. सिर्फ ह्या दिसाक देवाक अर्घा दिया देवाक स्तुती करा देवाक वाखाणा. पळया उतार म्हणटा की आमकां आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 10 बो अपूर्व्यान आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां पर्वत आपले स्थान सोडून वतीत पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि डोंगर हालूंक लागतीत डोंगर हालोंक लागते. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत डोंगर हालोंक लागतीत. पर्वत कोसळून पडात. आज खंयचे थीर आसचे ना पण मुखार पळया पूण म्हजो विश्वासी मोग पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीन सांडचो ना तुका केदीन सांडचो ना. पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीन सांडचो ना. आज ह्या शुक्राच्या दिसा ते देवाचो विश्वासी मोग ताची सकत ताची पदवी तुका सोडून वयची ना. त्या खातीर आयच्या दिसा विश्वासी देवाचेर विश्वासी सुम्याचेर पूर्ण रिती आज पातयेवन रावंक जाय. कित्याक कितेंय जावं दी कितेंय घडूं दी कितेंय येवं दी ताचो विश्वासी मोग तुका सोडून वेचो ना. जावं फुरो कितले वयर पोंदा जावं दी जावं फुरो कितले उसांबळ येवं दी एक भरोसो दवर त्या देवाचेर. उतार म्हणटा की तुजो म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीं सांडून वेचो ना. कित्याक म्हळ्यार तो विश्वासी आपल्या भुरग्याचेर आपलो विश्वासी मोग सदांच तो दाखयता. निराश आसल्यानू खंतीन बुडलेल्यानू आज देवाच्या विश्वासी मोगाचेर पूर्ण पातयेणी दवरा. ताणें कोणाक म्हणी सांडलें आसा की हान्ना भुरगें नासतना वाजडपणाच्या वेळार जेन्ना लोकांच्या उतराक दुखेस्त जावन देवाच्या मंदिरा भितर बसून त्या देवाच्या मुखार दोळ्यांतले दुकां गळयता आसतना देव हान्ना म्हणालो की हान्ना तुजी वाजडपणां पयस करता.
हान्ना तूं उतार पांय पावलय, हान्ना तुका भुरगीं नात, हान्ना तुज्या दोळांतल्यान कठीण दुखां गळटे आसात, हान्ना पिनेनान तुजें काळीज फापसिलां, हान्ना पिनेनान तुका जायते दुखयलां, हान्ना एलकायना कांय करूंक जावना. हांव तुजो देव, कितें ना कितें तुज्या जिवितान करतलोच आनी केल्ल्या शिवाय रावचोच ना, केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. तसलो देव हांव जावन आसा. खंडीत कित्याक म्हळ्यार हान्ना भुरगीं नातल्या वेळार तुजें दुखेस्त काळीज कुशालकायेन भरलो तो देव आज तुज्या सांगात आसा. हान्नाचें काळीज कुडके जावन फापसून पिंजून गेल्ल्या वेळार साम 147 वर्स 3 एक नवें काळीज दिवन फापसालें काळीज बरें केल्लो तो देव तुज्या सांगात आसा. एज Jeremiah chapter 30 verse 17 आज प्रत्येक हान्नाचे गाय बरें करून हान्नाच्या मुखा म्हणून कुशाल काडिल्लो तो देव आज तुज्या सवय आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17 एगडी भोव आपुरबायेन वाचचें आयचे दिसा. आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17 भोव आपुरबायेन नोट करून ह्या उतार इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत, इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 24 वळी 17 पेज नंबर 1378. कित्याक म्हणल्यार जायते फावटी आमचे मदीं नकारात्मक चिन्ह, नकारात्मक आमच्या जिवितान काम करता आसा आनी जायते फावटी आमकां सकयल घालूंक आशेवन आसा आनी जायते फावटी आमकां सकयल घालते आसा. आज उतार पळय म्हणटा की आमकां तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ले. फर्स्ट पॉयंट आज ह्या शुक्राच्या दिसा तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ले जावं फुरो तुका सकयल घालीचें म्हणून, तुका नाश करीचें म्हणून, तुका विभाड करीचें म्हणून, कोर्टान उबें रावन तुका लज भोगयचें म्हणून, जावं फुरो विंगड रितीनी तुजेर आज वापरूंक देवसरान जायते गेम खेळटे आसा. जावं फुरो जायते प्लॅन तो करता आसा. जावं फुरो परतून वाचया तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्लेले खंयच्यान खंयचे सातेर जावं फुरो कितें करण्यो, जावं फुरो आनी कितें शिराप, जावं फुरो वायटपण, जावं फुरो खंयचीच हातेरां सफळ जावचें ना, सफळ जावचें ना. परतून एवढे बऱ्या रितीन वाचचें आमी पळय. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली, तुज्या सलवणी जायची म्हणून, तुका लज बघायची म्हणून, तुवें सकला पडोवचें म्हणून, तुवें गरीब जायचें म्हणून, इवन कश्टावयर कश्ट येयचें म्हणून, कितें ना कितें आज कोणी कितें म्हणटा आडपयता सकयल घालून आशेता जाल्यार खंयचेच हातेर ह्या म्हयन्यान तुज्या विरुद्ध रावंक शकना. खंयचेच हातेर कितेंय करूं दी, खंयची सकत जावं फुरो तुका कितें म्हणून दी, रागार जावं दी, कितेंय जावं दी, जाल्यार तुज्या विरुद्ध ते काम करूंक जावचें ना. परतून वाचचें आमी तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हातेरां सफळ जावचें ना, सफळ जावचें ना. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हातेरां सफळ जावचें ना, सफळ जावचें ना. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हातेरां सफळ जावचें ना, सफळ जावचें ना. ह्या वेळार आमची जबाब जावं आसा तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच हातेरां सफळ जावचें ना. सोम्या जेजू दिसान दीस आमचे कश्ट दुख अनवर विघ्न हर एक संकश्टान आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून तुज्या परतून मागता. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सफळ जावचें ना. आमची मत अस्कस जाल्ल्या वेळार कावजणी भिरांत असमाधान आमच्या मोतीचे जैत व्हरून एक दिसी मुखार काडूंक आमी अशक्त जावन सकयल पडच्या परिस्थितीच्या वेळार तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सफळ जावचें ना. सोम्या जेजू जायते पटी आमच्या जिवितांत खंत बेजाराय अस्कत इराराय दिसान दीस जैत व्हरतें आसा. कुटुंबामध्ये समाधान ना, झगडे झूज इराराय अडकळ्यो असमाधान हे सगळे नापयस जावं दी म्हणून मागता. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सफळ जावचें ना. पळय आज परतून म्हणटा की आमकां पळय परतून मुखार आमी तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब तू फटकिरी म्हणून रुजू करतले, तू फटकिरी म्हणून रुजू करूंक शकतलोय. मुखार हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभागपण जावन आसा. त्या खातीर त्या सुम्या ते बळवंत जावं परतून पळय आमच्या मगाच्या न्हू
आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 13 वाचचे घडी बरं. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक तो आज शिकयतलो, सर्वेस्पर शिकयतलो, सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची भरती आणि तांकां शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. शांतीची भरती तुझ्या भुरग्यांक शांती, समाधान, बरेपण, आशिर्वादा ह्या दिसांनी देव फावो करून दी, देव फावो करून दी. हे आमचे मागणे जावं दी, हे आमचे मागणे ती बेसमा तुझे, तुझ्या भुरग्यांचे, तुझ्या कुटुंबाचेर देवान येवं द्यायचे दिसा. प्रत्येक तरान कितली बरी अस्कत आसा, असमाधान आसा, इराण आसा, परंतु म्हज्या फाटल्यान म्हणा सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो, सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर सगळ्या शिकयतलो, तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर आमच्या शिकयतलो. हात उक्ते दवरया मोगाळा जेजू. ह्या लायनीन आसचे मात्र न्हय, सगळ्या संवसारांत आसता तरणाट्या भुरग्यांक, युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता. ते कंगाल जालात, अस्कत जालात, असमाधान भोगते आसात. हो सकाळचो दीस आशिर्वादाचो बेसवसो जावन तांच्या जिवितान एग्जामी, लास्ट एग्जाम आज आसा तांची, एग्जामीन बरे मार्क्स ती घेवन दीत, तांचे सगळे बाउंडेजीस ब्रेक्स जावन दी, जाणवायन बरें दी, वायट सकत तांचे जैत वरिना जावन दी. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो, सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो, आणि शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली, आणि शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली, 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 शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. तुमच्या भुरग्यांक शांतीची, समाधानाची, आशिर्वादाची भरती तांकां ह्या दिसांनी भोगूंक मेळून दी, भोगूंक मेळून दी. आज तुमची भुरगीं उदरगते पावूं दी, तुमची भुरगीं केदी सकयलपणान जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज मागोंक सुरू करा. आशिर्वाद तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा, बेसांवां तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा. त्या खातीर आमी पवित्र जावंक जाय, आमी भाग्यवानपणाची जिवी जियोंक जाय, आमी देवाते एक जावन रावंक जाय. तेन्ना ती खंयची बेसांवां तूं क्लेम करतय ती तुज्या भुरग्यांचेर जिविताचेर वळून येतली. गायनाद्वारे सम्याक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी स्तुती करया. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो, सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव तानेलो हांव भुकेलो, मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. हांव तानेलो हांव भुकेलो, मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आस्ताना नाका म्हाका काय. हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी अपूर्वान आयकुया, ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. वळा प्रेज द लॉर्ड.
हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक कशी व्हरता. म्हज्या दुयेक मेडिसीन शिकोवंक मस्त आशा आसली. ताचें 12th रिजल्ट बरें आयलें, पूण नीट रिजल्ट मस्त उणें आयिल्ल्या वरवीं ताका मेडिसिनाक सीट मेळची पॉसिबिलिटी मस्त उणी आसली. तशें जाल्यार चेडूं मस्त भिरांतेन भरलें. ताका पॅनीक अटॅक सुरू जाले आनी ते मस्त पाल्पिटेशन्स आनी सुरू जाले. ताच्या आमी देखून सायकॅट्रिस्टाक रेफर करताना तांणी ताका मेडिसीन तें पॅनीक डिजॉर्डर हेचे चान्सीस आसा, ताका मेडिसीन स्टार्ट करचें म्हूण सांगलें. पूण आमी मेडिसीन सुरू करून स्टार्ट करूंक रेडी नासल्या वरवीं आमी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तेगे दाडे रिपीट करतात आसल्या सांगत आसा. ताच्या उपरांत ताका मस्त फिजिकल प्रॉब्लेम सुरू जाले. बसरतान देंवतना लिगमेंट टेर जाले पांयाचे, युरीन इन्फेक्शन जालें, दांताचे प्रॉब्लेम सुरू जाले. तशें जाल्यार आमी हर एक आमचे पूण आमी देवा कडेन मस्त भरवंसो दवरलो. आमच्या घरान मागणें चड केलें आनी आतां तें मस्त बरेंपण आसा आनी परतून नीट बरोवंक प्रिपेर करतात आसा. देवान मस्त उपकार केल्यात आमकां ह्या मागण्या वरवीं. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी ताची मिसां आमकां मुखार व्हरूंक आमी सदांच मागणें करतात आसा. हांव सांगात आज म्हज्या घोवाक पाटीची दूख आसली, पाटीच्या कडेन दूख आसली गूण जाल्यार म्हाका सायनसायटिसाचे प्रॉब्लेम आसले तेय गूण जाल्यात. देवान आमकां केल्ल्या चड बरेपणा खातीर आमी देवाक अर्घ दिता आनी सांगात आज आमचें मस्त देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश टिमाक. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, वी लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव लैला कुवेतान उलयतां. म्हजे न्हवऱ्याचे कंपनीचे कॉन्ट्रॅक्ट मुक्दल्लें जाल्ल्यान आमकां कंपनींतावन रिलीज जाय आसलें. थंयतावन रिलीज मेळोवंक आमकां 1 वर्साच्यानी चड राखोवंक पडलें. ह्या वेळार आमी मस्त निराश जाल्या. तवळ आमी डिवायन मर्सी ह्या मागण्यांत भाग घेवन ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सांगूंक सुरू केले आनी धैर्य सुकयनासतना मागून रावल्या. ह्या मागण्यांत आमकां आदार मेळ्ळो आनी आमकां आतां रिलीज मेळ्ळा. दुसऱ्या एका कंपनींत काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक आतां अर्गां दिता. देवाक मात्र सर्व संगती साध्य आसा. अशें आमकां जायते उपकार मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर हांव सर्वेस्पराक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. आमेन. 5 भासोनी आमी जण एकली ह्या सकाळच्या उत्सार्याने म्हणया. आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळ्यांच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीस बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी सोम्याक अर्घा दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाखणया. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, सुती जेजू. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान म्हजे तेयन केल्ल्या उपकारा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें मेडिकल आसलें. मेडिकल करच्या पयलें आमी एक एक्सरे काडली. डॉक्टरान सांगलें एक्सरे पळोवन रिजेक्ट जाता. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. आमी कुटुंबा समेत रिपीट करून आसल्या. मेडिकल करतना एक्सरे ओल्ड करून दवरली. तांणी सांगलें 1 हप्तो जाल्या उपरांत रिपीट करून पळया. 1 हप्त्या उपरांत एक्सरे करून पळयतना तांणी रिपीट एक्सरे पळोवन फिट म्हणून सांगलें. येदे व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या दर्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, सुती जेजू. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या दोगां दुवांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या व्हडले दुवेक पॅरिसान काम जाल्लें.
ताका ताचे विजा प्रोसेसींग बऱ्या तरान जावंक आनी ताका रावोंक बरें घर फावो जावंक हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले, आमी ते रिपीट करत आशिल्ले. हांव आतां तें पॅरीस बऱ्या तरान पॅरीस वचून पावलां आनी ताचें काम बऱ्या तरान करता आनी ताका रावोंक एक बरें घर फावो जालां. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या दुसऱ्या दुवेची, ताणें IELTS एग्जाम बरयल्ली. ताका चिंतिल्ल्याचे बरे स्कोर मेळ्ळ्यात. इतले व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जीजस, आय प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ करया. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 14 एक घडी आमी वाचया. नीतिवंतपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका थीर करतलो. नीतिवंतपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका स्थिर करतलो. आज तुका थीर करतलो. मुखार दगदणेतावन तूं पयस आसतली. दगदणेतावन कश्टातावन अनवरातावन इरायतावन पयस आसतलें. कित्याक साम 91 वर्स आमकां 1, 2, 3 म्हणटा की भोव अपुर्बेन सर्वेस्पोर आमचो आसरो, आमचो बोळ जो कोण परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता, ताच्या सावळेन वस्ती करता, तो एकलोच म्हणूंक शकता की तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो बरवसो, तूं म्हजो जीवदातर जावन आसाय. आज त्या देवा थंय एक सावन रावता आसतना हर एक कश्टांतल्यान उतार आमकां म्हणटा की दगदण येतावन तूं पयस आसतलोय. दगदण येतावन कित्याक तुजो आसरो तुजो देव, त्याच्या पाकाट्याच्या सावळेन तूं आसरो घेवन आसतना तो देव तुका राखून व्हरता, तो देव तुका सांबाळून व्हरता. परतून आमकां म्हणटा की प्रत्येक कसलेंच भें तुका आसचें ना. कसलेंच भें कित्याक म्हळ्यार दगदण येतावन पळय, दगदण येतावन तूं पयस आसतलें. दगदण तूं पयस आसतलें. कसलेंच भें तुका आसचें ना. खंयचीच भिरांत तुज्या जिवितान आसची ना. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा, तुज्या उजव्या हाताक धरला. आज म्हज्या मोगाच्या ह्या शुक्राच्या दिसा त्या देवाक आज आमी अर्घ दिता जाल्यार तसो देव आमकां म्हणटा की भिया नाका. पळय बापूर बायल म्हणटा की उतार कसलेंच भें तुका आसचें ना. बारेकार पिडेची जावं फ्रो, गांवचणीची जावं फ्रो, अस्कतकेची जावं फ्रो, असमदनाची जावं फ्रो. कशे दीस हे वेता ती, आमचे फंक्शनां कशे वेतात गी, आमची मुखली मांडावळ कशे वेता गी, कितें करचें गी, भिया नाका. तुज्या रसल्या देवाचे पूर्ण पातळी दवर. आज एक नवो भरोसो तुज्या काळजान उदेवन येवं दी. ह्यो भरोसो पोंता पावयतलो आनी जे कितें मागताय तें तुका फावो जातलें. उतार म्हणटा की अकंतांत तूं पयस आसतलोय. अकंत तुज्या काळजान भरोन येते आसा, भरोन येते आसा, भरोन येते आसा. अकंत तुज्या जिवितान जैत व्हरते आसा. गेसमनी मळांत जेजू मागणें करता आसतना सेम अकंत त्या स्वता येयले जाल्यार जेजूची दिश्ट देवाचेर पुरोन आसली. सर्गीच्या राजाच्या वयर जेजूची दिश्ट असल्या कारणा खातीर देवाच्या दुतान जेजूक आदार दिवंक पावले त्या सुवातेर. तेच देवाचे दूत ह्या दिसांनी तूं भायर वेताना भितर येता. साम 121 वर्स 8 म्हणटा की साम 121 वर्स 8 आपूर बायन म्हणटा की तूं भायर भितर सरता आसतना तो तुका राखून व्हरतलो. वाचचें आंगडी बरं. तूं भायर भितर सरतना, तूं भायर भितर सरता आसतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तुका राखतलो. ह्या दिसांनी जावं फ्रो तुमी कितले बिजी आसा. भायर भितर वेता आसतना फास्ट फास्ट वेतात तुमी. कित्याक जायती राटावळी आसा, जायते गरजो आसात आनी जायते काम आसा. जावं फ्रो कुसवार करूं, जावं फ्रो फंक्शन वचाचें, जावं फ्रो आनी घरचें काम आसा. जायती राटावळी आसा तुमकां. ह्या राटावळे मध्ये देवाक उडास करा. साम 121 वर्स 8 एक उतार जिबेर दवरा. कीर्तनांत 121 वळी 8 एक उतार बरें करून बाहेट करून घ्या. उतार म्हणटा पळय परतून वाचया. तूं भायर भितर सरतना, तूं भायर भितर सरता आसतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, सर्वेस्पोर तुका राखतलो. जाता जाल्यार 121 कीर्तन सगळे कीर्तन 1 8 पर्यंत 1 8 पर्यंत बरें तें बाहेट करून दवरा. बाहेट करून दवरा. 10 पटी वाचा. बाहेट जाता 10 पटी बरें करून वाचा. ते बाहेट जाता आसतना ते भायर भितर वेता. साम 120 सदांच वाचून आसा. कितले टेस्टमनी हांव साम 121 द्वारे रिपीट करून मागल्या द्वारे हांवें आयकलां हेच्या दिसांनी. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू पळय अकंत थावन तूं पयस आसतलोय. तो तुजे सरशीन ते तुजे सरशीन येवचें ना. अकंत तुज्या सरशीन येवचो ना. अकंत तुका सोड धांवतलो. अकंत तुका पळोवन पयस धांवतलो. कित्याक तुजो देव, तुजो सोमी,
तुजो सोडवणदार तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर आज ह्या शुक्रारच्या आमच्या काळीज जेजूक दिवया आनी मागया भियानाकात. उतार म्हणटा भोव आपुरबायन कावचिनी बिरान अस्कत सोडून वेतली, कित्याक तूं तुज्या परमोन्न देवाच्या आसऱ्यांत रावून आसाय. त्या खातीर हर एक दिसा वर्ड ऑफ गॉड वाचा, देवाचें वाचा. सकाळीं उठता आसतना देवाचें उतार वाचा बरें करून. एक कोटेशन बायहाट करा. हे सगळ्या कार्याच्या वेळार ते उतार तुमकां आदार दितले, बळ दितले, करपा लाभयतले. त्या खातीर ह्या क्रिस्ताच्या जल्माच्या तयारेर तुमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरलें जावं दी. तुमकां त्या जेजूची शांती समाधान मेळून दी. ते जेजूचें बरेंपण तुज्या कुडीचे विशयेन वळोवन दी. सगळे कडेन दोळ्यांत आमी धांपया. मोगाळ जेजू, तूं आमचो आदार, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो बरवसो. जेजू आज आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादांनी, बेसांवांनी आनी कृपेनी भर. तुज्या भोवभाग्यवंत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू तुज्या जल्माच्या दिसाची तयारी आमी करता आसतना आमची काळजां मनां दादुशी कर. जेजू बरी भलायकी आमकां दी. जेजू कश्टांतल्यान आमकां निवार. जेजू अनवरांतल्यान आमकां सुटका लाभय. जेजू तुजे उतार म्हणटा न्हय गी. जेजू जो हांव परमेन शुभता विस्वास सौदा वळी सौदा जे कितेंय म्हज्या नांवान मागशात ते तुमकां दिता म्हण लायनाय गी सुम्या. त्या तुज्या नांवान आज आमच्या कुटुंबाच्या सहसंद्यां खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, कश्ट जाल्ल्या लोकां खातीर, आयसीयूंत आसल्या खातीर, कितल्यो कॅन्सराच्या पिडेद्वारे किमो घेवन तांच्या घरा आज फंक्शन नातल्या बरी जाला. जेजू आज तांची दया दाखय, तांची काकूत कर, तांचे नदर लाय. जेजू तांच्या मुखां मळां तीस हांसो उदयोन दी म्हणून तुज्या लय परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वादाचो दीस तुमचो जावं दी. कित्याक फालांच आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आसता आसतना हो दीस तुमचो जायतो बिजी आसा. जर तस्सो जेजू तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी. भायर भितर वेता आसतना हर एक सुवातेर तो जेजू तुमकां आदार दिवन दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रिया. हांव म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक शेता. ती केदळाय हुशार नासतना रावतली, ताप शेल कोंकली केदळाय येवनच आसतली. ह्या कारणां पासत हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक पिटिशन केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ती केदळाय रिपीट करनासलें. आतां ती बरी आसात. तांचे ताप शेळ येवनचे उणें जालां. ह्या कारणां पासत हांव देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता. आमच्या पासत म्हगेले हर एकल्या पासत देव विस्नार आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्यान हांव बोगसणें मागता. लॉर्ड, हांव मँगलोरतून उलयतां. म्हाका ह्या मागण्या वरवीं जायते बरेपण तशेंच हें मागणें केल्ल्या वरवीं मतीक समाधान मेळ्ळां. पयलें, म्हज्या पुताक काम मेळच्या खातीर हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनासली. ताका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. दुसरें, म्हज्या पुताक गॅस्ट्रीक आनी नाकाचें प्रॉब्लेम 4 वर्सां जावन आसलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनासली. तातूंत म्हज्या पुताक सुटका मेळ्ळी. तिसरें, म्हज्या ताळ्या भितर एक बी शिरकाली. त्या दाळा हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. सरस्पर म्हजें सवें आसा, जाकोबाचो देव म्हजें खोटें. तक्षणां ती बी पोरसान भायर उसळ्ळी. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू. तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव चड आनी चड आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. हांव रिवान म्हणून उलयतां. जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या 2 अजापांची साक्ष दिवंक अशें येता. पयली साक्ष जावन आसा, जानेवारीन म्हाका विजा आनी टिकेट दुबय येवंक म्हूण आयिल्ली, पूण मेडिकल करतना म्हजें मेडिकल गांवांत फेल म्हूण आयिल्लें. अशें आसता हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करनात आसलो. अशें आसता 3 फावटी म्हजें मेडिकल जालें, बट 3 फावटी म्हजें मेडिकल फेल जालें. अशें आसल्यार हांवें देर सांडूंक ना. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनात आसलो. अशें आसता सप्टेंबराच्या 2 तारखेर हांव दुबय येवन विजिटिंगार पावलो आनी हांगा येवन हांवें मेडिकल करूंक स्टार्ट केलें. बट मेडिकल जाताना हांगाय म्हाका सुमार प्रॉब्लेम जाले, पूण हांवें देर सांडूंक ना. आतां म्हजें मेडिकल बऱ्यान पास जावन म्हजी विजा आनी पुरो जावन हांव कामाक जॉयन जालां. म्हजी दुसरी साक जावन आसा, म्हजी मिसेस प्रेग्नंट आसतना नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी
रिपीट करत आसले हांव. डिसेंबराच्या 3 तारखेर म्हणजे मिसेसाक नॉर्मल डिलिव्हरी जावन चेडवा भुरग्याचे देवान आमकां फावो केला. देवाक जावं वर्ग आनी होगलाप. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रेनिटा दुबयतावन उलयतां. म्हाका देवान केल्ल्या उपकाराची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव 5th मंथाची प्रेग्नंट आसतना म्हाका सर्विक्स इश्यू जाल्ले, मस्त कस्ट जाले, मस्त आमी भियेल्ल्या. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव आनी म्हजो नवरो सदांय रिपीट करनासल्या. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी म्हजे पासून मस्त मागलें. म्हजी प्रेग्नन्सी मस्त कश्टांची जाल्यारी देवान म्हाका हर एका दिसा हर एक घडी म्हणले पर्यंत देवान म्हाका राखून व्हेलें. देवाचें उतर निसायकी जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना. हांव बऱ्या भशेन 9 म्हयने जावन म्हजो बाळंतेरी बऱ्या भशेन जालो आनी म्हाका देवान ट्विन्स चेडवां भुरगीं फावो केल्यांत. देवाक जावं अर्का आनी होगळाप. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया.